Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. पारशे दुमकारवाडा येथलो एक शेतकरी आज थोडंसं गोरवांचं धंदो असा तर काल रात्री 24 रात्री रातच्या 2:45 वाघ गेलो आणि घरात एक बांधलेली माझी 2 पाडका ते पहिले एका पाडकाक जिता मारला खाल्ला खाऊन आपण गाया घास मारून त्याला दिसता रगात बिन काढून त्याका मारला जिवंत मारला आणि दुसऱ्या पाडको असं धाकटो त्याका एक गळ्या गड्डलला दाट सारखं दिसतं तुमका जायला बघू येतो गव्हर्नमेंटान येऊन पूण आमकां ह्या वाघाक लागून आता हांवें रावपाक ताका भंय दिसता माणसांक ताका आमकां रावपाक भंय दिसता अशें पयलीं कितें जाल्लें पयलीं हेच्या पयलीं 2 पाडकां अशेंच बांदली आमची पण आमी ते आपले अशेंच रावलो सोडून दिला पण आता दिसान दीस वाडत आहा म्हणून आता आमी तुमकां कळयता गव्हर्नमेंटाक की हाचेर काहीतरी एक्शन तुम्ही घेवची कोणी हेका खाल्लें जाल्यार हेका आमी वाघाक सारको राती बघला बॅटरी मारून सारको रातचे 2:45 24 तारखेक रातच्या 2:45 आमी येवन मग आवाज येता म्हणून भायर सरान बघलो बॅटरी मारून बघलो जाल्यार वाघ आम्ही दोघे त्याका डबे वाजयले आणि एकदा हसून धावून आयलो आणि आम्ही 4 ताकात बसलो आणि त्याच्या उपरांत आम्ही घरा निदान गेलो पण आता तो सोडू गोरांचा एक बरा असं गोरा खातोचा बरा आता आमकां माणसांक रातचो खंय वयतलो एकदम भंय जाल्लो असा तेव्हा तर मी गव्हर्नमेंटाकडे एक मागते विनंती करते गव्हर्नमेंटाक की आमच्या ह्या लोकांक तरी त्यांनी साल्वार करचो वाघापासून त्याच्या जातात बंदोबस्त करून काहीतरी त्याका उपाय करून त्याका धरचो वाघाक आणि घरात जे काही वस्तीन येता आमच्या वाड्यार त्याका उपाय करून धरचो अशी मी गव्हर्नमेंटाकडे विनंती करते गव्हर्नमेंटाक